Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. उदक वचना तें चिकोल आहा भरला भितर तितून बांदून दवरते वयर जाल्यार वयर उदक वचना आनी थिंग जाल्यार थिंगाय वचना. आमी हातीन भरून काडून व्हरून गटारात वतयताय. त्या वाटेन धुले जाल्यार ह्या वाटेन उदक वता. आमी कितें म्हूण करपाचें? ते भरून भरून काडून आमकां लीक येता. वास्को नुस्तेकारांक नुस्तें विकपा खातीर बरी सुवात मेळची, डेव्हलपमेंट जावचें ह्या उद्देशान नवोच फिश मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदिल्लो. जानेवारी 2026 ह्या कॉम्प्लेक्साचें उक्तावण करून थंय नुस्तेकारांनी आपल्या दिसपट्ट्या धंद्याक सुरवात केल्ली. मात अर्द वर्स पसून जावंक ना आनी कॉम्प्लेक्साची स्थिती बिकट दिसली. आमच्या बाजारात बांदलो बरो म्हणजे सगळे उदक येता पांये कडेन. लोकांचे पांये सारके किचकीच जाले, हायले पांये, जीव येस जाता पांय त्या उदक वयर येवन तेजे पांये काबार जाले. करपाचे चार मनशां थिंगाय बाजारात चोवपा जायना, वास पडला. वेल्यान मार्केटा भायर होलसेल नुस्तें घेवन बसतात. रिटेल नुस्तेकारांक गिरायक जायना म्हूण नुस्तेकार पिकार. एका होलसेल लोकांक काट म्हूण सांगलेले. आमी लेटर मारले, सगळे केले, जावं ना अजून पासून जावं ना. 30 तारीख गेलो, 11 तारीख जाली, तेय जायना, हेय जायना. आतां ते तरेन जायना, आमी रस्त्याक बसतली. मागीर आमी सांगना काय आमी इतले दीस रावले, जायना आमकां आनी पासच ना आमकां. तांकां मेन बंद करपा जाय, ते काडपा जाय आनी आमचें मार्केट क्लीन करपा जाय. ते आमची एक मागणी आमचें जावं ना सारकें, ताका लागून आमी पयशे बंद केले. कसलो फायदो दिवन? ते सगळे सारके करून आमी दिता पयशे. होलसेलर जे बसतात तुमकां नाका बसलेले? ना, नाका. आमी गिरायक जायना. तिका बसला आमी कितकून गिरायक? तो मार्केट बांदून कसलो फायदो? ते तर भायरालो मनशां ते काडना जाल्यार आमी कशें काडतले? आमी बसतली भायर. कांय गिरायक जायना. आयज लेगीन बाजार चालू जालोल्या कोण येयना. झोपर सांजचे जाल्यार कोणूच येयना, साप गिरायक जायना, सगळें बंद जावपा जाय. जाल्यार प्रकरणाचेर पालिकेचो अध्यक्ष गिरीश बोरकार कितें म्हणटा तें आयकुया. प्लॅन काडलो तो पयलींचो ओल्ड प्लॅन तो आनी ओल्ड प्लॅनाचेरूच ते मागीर 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच, 8-10 वर्साच्या प्लॅनाचेरूच ती बिल्डींग बांदलेली, उबारलेली आहा. उदीक वचपाची वाट बीन आसा न्हू, ती बारीक बारीक आहा. आनी तेन्ना आमी सांगलेलें बाबा कॉन्ट्रॅक्टराक, ते जावं वचपा ना म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलेलें बाबा वयतले म्हणून, पूण आतां इतलो भयंकर त्रास जाल्लो आहा, तें उदीक वचना, फूल लेबो जाल्लो आहा, मदीं चिकचीक जाला. पूण आमी आमचे लेबर घालून ट्राय करता. पूण हांवें जी सोडाकूय फोन मारून तांकां सांगलेलें मातशें तुमी येवन पळया म्हणून, पूण तेंचेय अजून येता येता म्हणल्यार तें कामूय जायना. यू डी मिनिस्टर विश्वजीत राणे सराक रिक्वेस्ट करता, मातशें तुमी हेचेर हें घेवन मातसो बेगीनच्या बेगीन तो सुटावो करचो. इवन आमी तांकां थंयसर अल्टरनेट जागो दाखयलो बायणा, त्या बायणाचेर आमी तुमी थंय बसा म्हणून. पूण ते आतां कितले 10-15 दीस मायज जाले दिसता तांकां सांगून पासून, पूण ते खंय तरी आयकोंक ना. म्हणून आमी डिसिजन घेतला, फाल्यां भितर कितेंय करून पुलीस फोर्स लावन सगळे जाण आमचे सगळे ट्रॅफीक आर टी ओ तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, फाल्यां त्या एरियान तुमी भोंवन ते कितें आसा ते थंयसर निकाल लावचो म्हणून. इवन खंय ते कितें आसा उदकाचें कनेक्शन आसा, हांव मागता पी डब्ल्यू डी कडेन थंय ते रस्त्यार कनेक्शनाचे डिस्कनेक्ट करपाचें म्हणून. पूण हेचेर खंय तरी एक्शन बेगीनच्या बेगीन घेवचें, कित्याक तांकां त्रास जावपा जायना आनी आमचो खंय तरी फीश मार्केट तो बरो चलपाक जाय.